MLA Premendra Sheth, in a recent announcement, has confirmed the establishment of GCA International Cricket Stadium in Bicholi. Alongside this development, efforts are underway to restrict mining activities in the vicinity of temple and residential area, with plans to enforce these measures in the near future. Sheth emphasized the government's commitment to safeguard this cultural significant zone from industrial encroachments. ऑलरेडी ॲक्शन जाल्ले आहा. सो कन्फर्म म्हणूंक जाता की आता क्रिकेट स्टेडियम बिचोले येतले. येस तुमच्या बरोबर. येस येस देवेंद्र फाटी दोन दिसां तुमी सांगलें की मायनिंगचे ब्लॉक सुरू केले त्या सिनेमान थँक्यू म्हटलें की केले शिकवा पूण ते जे गांवाचे इश्यू आसा शिरगांव मायनिंगच्या एरियेन जाता काय एश्युरन्स दिल्ले की ते सायडीक काडटले कितें जालां. सरकार आता प्रयत्न करीत आहा की त्या एरियन जे डिमार्केटेड एरिया आहा ते जे देवस्थानां आसा किंवा रेजिडेन्शियल घरां त्या एरियेन मायनींग जावचें ना हें कन्फर्म आहा. पण तांकां भायर काडप मायनींग रिजनसून भायर काडप असो आमी आग्रह धरलेलो आनी हेजेर निर्णय घेतला की सद्या तरी तांकां कॉरिडॉर करून मायनींग एक्टिविटीज थंय कितें जावचें ना. पण आमकां येणाऱ्या दिसांनी आमकां ते कंपल्शन करून घेवचें पडटलें की तांकां त्या एरियेसून भायरूच काडून दवर अशें आमी तरेचे प्रयत्न आमी दोनूय आमदार चंद्रकांत शेट्टी आनी दोनूय आमदारांनी हो नेम घेतलो आसा. तुमी लँड म्हणजे रेंव आनी चिरेखाणीचेर उलयले ज्यो सद्या चिरेखाणी गोंयांत चालू आसा त्यो चालू आसा तो बंद सद्या तरी बंद आसा. पण कशें आसा चिरो आनी रेंव ही अत्यंत गरजेची वस्तू आहा. आयज आमकां हांवें शेजारच्या राज्यांनी पळयता रेंव आनी चिरे हे वेवस्थीत रित्या कायदेशीर रित्या जाता कायदेशीर रित्या काडटा ते उत्खनन जाता आनी तेच चिरो आनी रेंव आमच्या गोंयानूय येता. पण शेजारच्या राज्यान जर अशें वेवस्थीत कायदेशीर रित्या जर चलता जाल्यार आमच्या गोंयान हें करपाक लागून खूब स्कोप आहा. ते आमच्या सरकारान करचें तशें रूल फ्रेम केल्ले आसा. पण हे रूल खंय तरी शिथील जावन अशें रिलॅक्सेशन दिवन सरकारान तेजेर वेवस्थीत रित्या काम चालू करचें अशें आमी रिक्वेस्ट केल्ली.